जीवावाक्या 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 आयल्या बली भेटो टेम्पलात तुझ्या बापा दरबारांच्या ल्हाना बावडा संगी वळिता तुका प्रायास संसाराच्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नाव भी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भाव भयण्यानो परत ह्या मिसाच्या आल्तारी बोवारी आमी सांगत आजो मुल्या वेळार मागी आमी आमचो हर एक आमी करचे संपर्क साधना आमचो संबंध बरें करूंक आदार आनी कृपा जावं दी. एक घडी भर मावून रावया. खंयच्याय रितीनी आमचो एकामेकाचो संबंध बरो ना जाल्यार तो बरो करूंक की देवा तुजो आदार दी म्हूण मागया. खंयचोय बरो संबंध आमी पाड करूंक एक प्रयत्न केल्ले आसा जाल्यार देवा लागचें बोगसानय मागया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो सारून सांगता मनाची तोंडां सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवन सदांच संकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो मुचे खातीर आमच्या स्पराधा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, Krista काकूट कर, Krista काकूट कर, सोमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्कींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वखणटा. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्रज्ञान सांगाती देवा बापाचे महिमे
Jesu Christa, Jesu Christa, एकलोच तो पवित्र, एकलोच तो ईश्वर, एकलोच तो परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या धबाजीक संभ्रमान वर्सान वरास तूं आमकां संतोष बरीत करताय. ही परब आमी फकत भायल्या धाबाजान संपोवंक दिवं नाका, बगार आमच्या काळजाचो संतोष जिणयेचे नवे सालीन सांबाळून ससनाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. एक दीस पेद्रू आनी जुवांव दनपारा उपरांत 3 वरां जाताले त्या मागण्याक देवळाक वेतले. तवळ जल्मातावनूच तोंटो आसल्या एकल्याक उखलून व्हरतले. देवळाक वेतल्या लागीं ताणें भीक मागचे खातीर देवळाच्या सुंदर दारवट म्हणटात त्या दारवट्या सरशीं दिसपडतें ताका हाण दवरतले. पेद्रू आनी जुवांव देवळाक भितर सरतात तें पळोवन तांचे लागीं भीक मागली ताणें. पेद्रू आनी जुवांव दोगी ताकाच पळोवंक लागले. उपरांत आमकां पळय म्हूण पेद्रून ताका म्हणलें. तवळ तो तोंटो आपणाक कांय पुणी मेळटलें म्हूण चिंतून दोळे वाटर तांकांच पळोवंक पडलो. तेदवां पेद्रून ताका म्हणलें, रुपे आनी बंगार म्हजे लागीं ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. पेद्रून ताच्या उजव्या हाताक धरून ताका उठयलो. तक्षणच ताच्या पांयांच्या पावलांक आनी गांठीक बळ आयलें. तो सट्ट करून उठोवन उबो रावलो आनी चलोवंक लागलो. उपरांत चलत उडयो मारीत आनी देवाक वर्णीत तो तांचे सांगाता देवळान भितर सरलो. तो चलता आनी देवाक वर्णिता ते सगळ्यांनी पळयलें. देवळाच्या सुंदर दारवट्या सरशीं बसतलो तो भिकारी होस म्हूण लोक ताका वळखलो. ताका घडलें तें पळोवन ते शर्मेले आनी अजाप जाले. देवाचें उतर हें. देवाची वडद कर. सर्वेस्पोरा सोतेल्याची काळजा संतोष बरीत सा. सर्वेस्पोरा सोतेल्याची काळजा संतोष बरीत सा. सर्वेस्परा वकना ताचे नाव हर्सिया. परसामध्ये ताची कार्या परगट करा. ताका तुम्ही गीतां गया ताची होकळी कुसारा. ताची सर महात कार्या वर्णिया. सर्वेस्पोरा सोतेल्याची काळजा संतोष बरीत सा.
ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगा. सर्वेस्परा सोतेल्याची काळजा संतोष भरीत जावं. सर्वेस्पर असो आनी ताचे पदवेचो आसरो घेया. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावा. सर्वेस्पराक सोतेल्याची काळजा संतोष भरीत जावं. ताच्या सकरा अब्राहमाच्या भुरग्यां बाळानो ताने विसून काडलेल्या इस्रायलाच्या संततीच्यानो. सर्वेस्पर म्हणटास तो सामसो देव. ताची विधी नियमा आख्या संवसारार चलता. सर्वेस्पराक सोतेल्याची काळजा संतोष भरीत जावं. सर्वेस्पराक सोतेल्याची काळजा संतोष भरीत जावं. उभी रावया. मिस्टर सूदगार आमी गावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Diso aiso सर्वेस्परान केलो संतोष उल्हासामी सगळा पावया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मातेवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. मातेवाचो 10वो अध्याय ओळ 5 तावन 10. 12 जाणांचे मिसांव. ह्या 12 जाणांक जेजून अशें निर्देश दिवन धाडले, अन्य जातीच्या गांवाक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात आनी सामारिया घरांच्या शहरांनी प्रवेश जायनाकात. बगार इस्रायल कुळयेच्या सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यां मदें वसा. वेताना सर्गीचें रास लागीं पावलां म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसार दवंडाया, पुंख्याक तुमकां मेळ्ळां पुंख्याक तुमी दिया. भांगार रुपें वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरिनाकात. पयनाक बुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वानो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात, कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. बऱ्या संबंधाक तोड्यो वाटो. ह्या वाचपाचेर नियाळ जावन आमी नियाळ करूंक प्रयत्न करया. एका भयणी लागीं उलयतना ती अशी म्हणाली की आमकां ल्हान आसतना मस्तू कश्ट आसले, पूण एक दोगां मावश्यांनी आमकां मस्तू कुमोग केली. त्या मावश्यां वरवीं आज आमी ह्या हंताक पावल्या म्हूण सांगयेत. देखून त्या पासून तांकां आतां मस्तू प्राय जाल्या, पूण तांकां कितेंच उणेंपण जावंक नजो म्हूण आमी निरंतरी प्रयत्न करना आसा. तांणी संतोश बरीत आसा जंय म्हणली आमची आशा.
एक बरें चिंता. जायतीं वर्सां परगांवांत काम केल्लो आनी एक व्यक्ती तो म्हणटा हांवें फलाण्या घरांत काम केलें त्या वरवीं म्हाका इतलें बरेंपण जालां. आज हांव जेवतां जाल्यार त्या मनशाच्या बऱ्यापणा वरवीं. देखून अप्रूप तांकां हांव फोन आनी प्रकरण तांच्या लागीं संबंद दवरतां. तीं म्हाका फोन करतात. बरें कुटाम आसतलें तें. हो संबंद मोगाच्यान. पूण थोडे फावटी तिके कश्टी जातात मागीर दुरसोणय आसता. हें आसतलें तें स्वाभावीक. पूण ह्यो 2 संगती म्हाका बऱ्यो म्हणून भोगल्यो. संबंद म्हणटा आसतना आमी पवित्र पुस्तकांत थोड्यो गजाली पळयल्यो जाल्यार हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत 1 अध्याय ओळ 1 आनी 2. आदी मागात हांव देव प्रवाद्या मरिफात उलयल्लो. देव पयस रावून प्रवाद्या मरिफात उलयल्लो. पूण ह्या आमच्या काळाचेर ताच्या पुता मरिफात उलयला. देवान हो संबंद मनशा लागीं करूंक एक प्रयत्न केल्लें. त्याच्याच पुताक संवसारिदान हो देवाचो एक विशेश संबंद मनशा थंय. देखून उत्पत्ती ग्रंथांत पळया मनशाक रचल्या वेळार देव म्हणटा मनशान एक सूर्य आसचें बरें न्ही. एका संबंदांत जिये जाय. देखून पावो तो जिनी हे सांगातीन देवान दिलो. उत्पत्ती ग्रंथांत 2 अध्याय. शतापती आनी हो जेजू संवसारी आयिल्लो. शतापती येवन म्हणटे आसा मातेवाच्या 8व्या अध्यायांत म्हजो साकोर हुशारना आनी तक्षण जेजून म्हणचे तें उतरांत 5 तावन 7 म्हणशेर हांव येता तुजे सांगाता ताका बरो करता. संबंदांत जेजूचें हर कडेन तुमी पळयलें जाल्यार जेजू ह्या संबंदांत मुखार येते आसा. पेद्रूची सासू माय हुशारांतल्या वेळार जेजून तक्षण तिका हात धरलो. थंय वेता भेट करता. हुशार ना म्हूण कळ्ळ्या कुडले तिचो हात धरून तिका उखलता. ती हुशार जाली. एक संबंद मोगाच्यान. पौर्णिमाने ब्रेस्तार दिसा आमी पळयला जेजून निमाण्या अंताचेर तो संबंद ताणें दाखयलो. शिसांचे पांय धुवन पांय पुसून संबंद ना जाल्यार पांय धुवंक जायना. संबंद ना जाल्यार कांयच करूंक जायना मोगाच्यान. करूंक जायना साध्य जायना. परतून पळया त्या जुवान त्या 4थ्या अध्यायांत समार्याच्या स्त्रिये लागीं जेजून तें संभाशण करता आसतना बाये म्हाका इल्लें पियोंक उदक दी. एक संबंदाचें उलोवणें. परतून त्या 8व्या अध्यायांत जुवांवच्या प्रदवरान संपडलेल्या स्त्रियेक बाये तुका कोणें गुन्यांव कारण केली गी हांव हें करिना. पळय उलोवण्याचो आमी ह्या उलोवण्याक गुंडायेक वचोंक जाय. वयल्या बार पडल्यार समजना. एक उलोवणें पळया कितलें एक मैपासी एक बरें उलोवणें. एक संबंद बांदून हाडचें. आनी आज ह्या वांजेलाच्या वाचपांत जेजू ताच्या शिसांक 12 जाणां धाडटना कितें सांगता आसा. 5 संगती थंय पयल्या भागांत आनी 3 संगती दुसऱ्या भागांत. कितें म्हणटा पिडेस्तांक गूण करा. पिडा मनशांक मोतीची आसा कुडीची आसा आत्म्याची आसा. मनशा लागीं उलयतना ही गूण जाता मोगाच्यान. कावन्सिलींग म्हळ्यार कालें आयिल्ल्या मनशा लागीं बरें करून 2 शब्द उलोवचें. आनी आयिल्लीं जर तर 2 शब्द उलयलीं जाल्यार आपणे आप बरीं जावन फाटीं येतात. जर तर येवचीं मनशां भियान आयलीं जाल्यार कालें उलयतलीं. आनी आयिल्ल्या वेळार आयकतल्या मनशांनी देंवसारा भशेन केल्यार कालें सांगतलीं. सांगूंक जायना. देखून कशें कावन्सिलींग इज नथींग बट लिसनींग. बरें करून उलोवं आयकुचें आनी आयकतना तांकां आनीक उलया म्हणून बघाचें. मागीर एका अंतर पावता नाल्यार कंटिन्यू उलोवन गेल्यार रावयचें पडटा. एका अंतर रावण जावन बाय आतां वचूं या बाबा तूं वचूं जाल्यार मागणें गंदडचें पडटा. गूण जालीं. तोंड उक्तें गेल्यार उलयल्या कुडल्या मनशांक गूण जाता. दॅट इज वॉट कावन्सिलींग इज आफ्टर ऑल. दुसरें कालें मॅजीक ना. आयकल्यार जालें आनी तांणी एक स्वस्थ तांणी फोटी मारल्यार कांय बरें जायना. पोटान दुखल्यार पोटान तो दुखातलो म्हणचे. मंड्यांत दुखल्यार पोटान दुखता म्हळ्यार वकात लागना. देखून दीस इज वॉट पिडेस्तांक गूण करा. मोगाच्यान मनशां तुमच्या बोवारी कोणी आसलीं तांचेर कोणी उलोवंक ना जावंक पुरो. 2 शब्द उलयल्यार ती हुशार जातात. मेल्ल्यांक जीव करा म्हळ्यार जायत्या जाणांक बरोबर सोंसू ना. एका रितीचे पान पासान म्हणले बरी. म्हळ्यार सादारण आमी मस्तुपोटी सादारण एक सलचीं मोडी म्हणटात. आमी सलचीं मोडी जाली हांव. तरी लोक मारोग उतरतना पळयता आसतना तरी एक बघता अशें की खंयच्या खंयच्या संवसारांत आसात गी कालें म्हूण गुत्तू ना. म्हळ्यार तितली खंत बेजाराय आसा. देखून मेल्ल्यांक एक जीव करा. मनशांक मस्त समस्या आसात मोगाच्यान. आमी बागी म्हूण सांगाचे आमकां समस्या उण्यात. कितलेशा लोकांक कितलेशे समस्या आसात. पूण तरी आमच्यात समस्या आमी व्हडले करून काण गेल्या ती दुसरी आनी एक गजाल ती. म्हळ्यार आमी दुसऱ्यांक पळोवंकूच ना म्हूण जालें. तिसरें कोडकारांक नितळ करा. मोगाच्यान कोडकारां नितळ म्हळ्यार कालें
कोडकारांक मेन स्ट्रिमाक येवंक नातलें, दे आर अनक्लीन, ताका येवंक तूं जायना. तस जाल्यार आमी हात धरून मुखार हाडी जाय. मोगाच्या न्हू, मुखार हाडी जाय. तुमच्या जावंक पुरो वाड्यांत कोणे एकल्यान आज मनशार एक वासाप वाचूना जावंक पुरो, त्या मनशाक एक तुमी एक दीस एक वासाप वाचूंक, तुमी तूं घरा वचून एक ताका प्रॅक्टीस दिया, तरबेती दिया, हांव आसां बाये भियेनाका म्हूण सांगा, येवन वाचतात. एक मनीस मेन स्ट्रिमाक आयिल्लें बरी जालें. कोडकारांक नितळकारां म्हळ्यार हें, तांकां आमी मुखार हाडचें. कोणे एकल्याक जावंक पुरो शिकोवंक कांय ताका थांक ना, व्हडली मोती ना, पूण ताका इल्लेशें खालेलें शिकयल्यार तो मुखार आयलो मनीस, ताचें कुठां मुखार आयलें. कोडकारां आनी तळकारां म्हळ्यार एक ब्रॉड टायपाचेर आमी आलोचना करतना हें जाता. देंवसारांक धांवडाया. विविध बांदपास आसात मोगाच्या न्हू, विविध बांदपासांत लोक आसा. देखून आमी तांचे बांदपास इल्लें उणें करूंक पळयल्या वेळार देंवसारांक धांवडाय म्हळ्यार तें तांकां थोडे संवसारां जावंक पुरो चिंतात, खालें करतात, खंय येचें कितें येचें म्हणून कळना. मागीर तुमी घाल्यात तें आसचीं सरचीं घाल्याक, तांकां खायलें कुमो करूंक न्ही, गरजेस. देखून आनी 5वें मोगाच्या न्हू, पुंक्याक तुमकां दिलां, पुंक्याक दिया. आमी कांय हाडूंक ना, कांय हाडूंक ना म्हळ्यार असो अर्थ उदार जाया. संप्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तांणी जेविचें. तुज्या वाड्यांतल्यांनी सगळ्यांनी इल्लेशें जेविचें. कोण एकलो या एकली दुबळी म्हणून तांणी उणें जेविचें म्हणून ना, तांणी चड जेविचें. तांकां त्राणंत ना. कोणें सदांय जेवता तांणी 4 दीस जेविना जाल्यार कांय जायना. कोण केन्नाय जेवंक ना ताणें चड जेविचें. ताची आनी कितें करपालें बरी जाल्या. देखून उदार जाया. हांकां 5व्यांत हें 5 संगती. आतां हें जायचें जाल्यार कितें जायचंय. दुसऱ्या भागांत 3 संगती दिल्यात, 3 तें थंयसर डबल संगत्यात. भांगार आनी रुपें नाका म्हळ्यार तुजो तूं फायदो पळयनाका. सिंपल इट इज. भांगार आनी रुपें म्हळ्यार आमचीच सेक्युरिटी, तुजीच सेक्युरिटी पळयनाका. दुसरें बुती आनी दोगलो. तुकात परतून वस्तू रुगी, तुकात खावंक जेवंक ह्या विशयान चिंता करिनाका. आनी तिसरें वांडो आनी दांडोय नाका. 2 डिवेट्स थंयसर दिल्यात. ह्या सगळ्यांत तिनांत आसचें कितें म्हळ्यार तुज्याच विशयान चड चिंतिनाका. तुका देवसून घालचो ना, कांयलें करूंक पळय. देखून संबंद जायचे जाल्यार मोगाच्या न्हू कांयपणी इल्लेशें आमी करूंक जाय, नाल्यार संबंद जायना. आनी मस्तुपोटी कित्याक म्हूण सांगल्यार संबंद आमी म्हणटा आसतना हांवें म्हाका कांयलें उणें केल्या शिवाय संबंद रुता जायना. हांवें आनी तुवें म्हाका आनी तुका कांयलेशें उणें केल्या शिवाय संबंद रुता जायना. जर तर हांव ಎಂತ सवाल विचारतां म्हाका कालें मेळटा, तोवळ संबंद ना, तोवळ बिलकुल संबंदच ना. हांवें कालें दिव्येत, वॉट कॅन आय डू फॉर यू. जर तर ह्या सवालाक आमी पावना जाल्यार जावं दी आमी वांजेल वाचलो, जावं दी मिसाक आयल्या, जावं दी रेतीरेक गेल्या, ह्या नोवेनां केली हें सक्कड करन जर तर हें सवाल जर तर म्हज्या आनी तुज्या तोंडांत येना जाल्यार वॉट कॅन आय डू फॉर यू, हांवें तुजे पासत कितें करियेत, हें सवाल जर तर येना जाल्यार बाकीचें पुरा व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. आमच्या बापसाहेबान हे पटी करेजमाच्या सुरवेर एक मोठो नियाळ दिल्लो. सिंजीच्या बुधवाराच्या त्या वेळा संदर्भात दिल्लो नियाळ 2 या 3 वाक्यां मात तो म्हणालो बापसाहेब, आतांचो बापसाहेब, तूं ह्या सिंजीच्या बुधवारा दिसा तूं धरणीर न्ही दे, ह्या सगळ्या करेजमान तूं गोणयेर न्ही दे, ह्या गजडीकान पोळ्यार न्ही दे, तूं गोबरान न्ही दे, गोबर माथ्यार घाल, ह्या गोबर सुखा. जर तर तूं आनी एकल्याक कांयलें बरें करिनाय जाल्यार तुवें कांयच करूंक नाय. बऱ्या संबंदांत मोगाच्या न्हू ह्यो संगती जायचे, नाल्यार संबंद रुता जायना. हांवें कितें तुका करी जाय हें सवाल एकल्यान दोगां जाणांनी न्ही, सगळ्यांनी सारी जाय. हो संबंद आमी रुता करचो म्हणटा आसतना आमी एकल्यांनी आज विचारूंक जाय, म्हज्या पप्पान आनी मम्मीन म्हजे पासत इतलें केलां, इतलें दिलां, हांवें तांकां आतां कितें फाटीं दिवचें. जावंक पुरो म्हज्या जल्माल्या तो वळतावन ह्या प्रत्येक ह्या याजकान गी, ह्या धर्म भयणीन गी, ह्या टिचरांनी म्हज्या पासून कितलें पुरा केलां, तांकां आतां हांवें कितें करियेत हें विचारूंक जाय. ह्या जावंक पुरो म्हज्या हांवें काम करच्या कंपनींत ह्या संस्थ्यान म्हाका दिलां,
त्या संस्था वरवीं म्हजे दीस वेतात, म्हजें कुटाम बरें जालां, हांवें ताका त्या संस्थाक कितें दिवयेत हें विचारल्या वेळार एक नवो संबंध रुता जाता मोगाच्यानो, नवो संबंध रुता जाता. एक घडी बरो आमी मावून रावया. खाली संपर्काक कान, दोळे आनी हात पावतात. खाली संपर्क करूंक, कॉन्टॅक्ट करूंक दोळे, कान आनी हात पावतात. पूण संबंध जायत जाल्यार, कनेक्शन जायत जाल्यार काळीज गरज आसा. संबंध काळजान जावचो आनी देव आमकां काळजातावन संबंध रुता करूंक फावो करूं दी. आमेन. आमी उबी रावया आनी आमची खालती मागणी बावार्थान सर्गीच्या बापा मुखार दवरया. जबाब. बाप्पा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बाप्पा होवी सभेचो वडील आनी मुखेली जावन आसच्या पाप साहेबाक, सर बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मिकांक वर्त्या मापान जेजूचो दैवी काकुलतीचो अनुभव जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. काम नासतना फुडारीची चिन्नां करच्या सर युवा जाणांक तूं राख आनी सांबाळ. तांचे थंय आशिल्ली सकत आनी देणी बरो वावर करूंक अवकाश मेळोवंक आनी मावल्या बरीत भाव बांदवपणाचो समुदाय बांदून हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. उत्तर प्रायाक पावल्ल्या सर्वांनी तशेंच विविध तरांच्या पिडेनी कश्टूंच्या भाव भयणींनी तांचे जिणयेन निराशी जायनासतना सोंसणीकायेन तांचे कस सोसूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. व्हॉट्सअप, फेसबूक, यूट्यूब आनी इतर माध्यमांनी प्रसार जावच्या अश्लील संगतींक बली जायनासतना देवाच्या उतरांची खरी वळख आनी भलायके बरीत मागण्याचे कुटुंबा जिवीत रुपीत करूंक प्रसार माध्यमां उपकाराक पडाशी कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बरीं कामां आनी बरो फुडार सोदून वेच्या सर लोकांन जेजूच्या पुनर्जिवनपणाच्या उजवाडांत सोमकोंक आनी निरंतर ताच्या संपर्कांत जियोंक मागणे एक बळवंत हातेर जावं दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडी भर मावूनपणी आमच्या खासगी गरजां पासत मागया. देवाची काकळो तूं निरंतरी उदका भाशेन आमचें तें वाळोवन दी म्हूण मागया. देवा आमच्या मोगाळ बापा वडा पातयेन तुजे मुखार दवरली खालती मागणी तूं मानून घे आनी तुजी खुशी तर दयेन ती आमकां फावो कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार कर बापा वायंदाकांचो हाडायल्या. स्वीकार कर बापा आकाशास पेटयता. स्वीकार कर बापा जीवन हे पावन कर. दयाळ मोगाळ बापा स्वीकार कर काणीक मोगाची. ओ तामचे कृपेशिवो दैवीक देणे सर्गीचे. म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आगावाक सर्वेस्फूर्त मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, मोगाळाचे सोडवणेची बली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. ती तूं दयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन
सदां आमकां तुज्या मोगान कुशाल बरीत कर. या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. तोच तो दुलोबो निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच दी तुकाच उंच दी तुकाच उंच दी तुकाच. सर्वेस्पोराचे नावी एका ताका जय जय. उंच दी तुकाच उंच दी तुकाच उंच दी तुकाच. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगात पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशां पासोत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta sogutu pergetuya. Sumya Jesu ami ho undo kata. Ani he kalsinte pieta. Title poti tu vaibavan es. आम्ही तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या पितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पळय सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्रो पावल आमच्या गोळी बापा,
सगळ्या याजकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्यार समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ फळेवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरी देवाचे मे सांगाती भगवन तुजे तिचो पती भगवन धर्मता आनी सर्वकाळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या चुकांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुम्याची आज्ञा मनान धरून ताणेंत शिकेले मागणे सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची दुपातो बगूस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवळ. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां खाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकांतय बरो संबंद दवरून म्हणले बरी दोळ्यांक दोळे मेळोवन मुखामळाक सारकी दिश्ट घालन शांती आशार पाशार करया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ओ जेजू ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी समेस्त सुभागी. सुम्या तुवें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतराणच म्हाका भलायकी मेळटली. ઊંડો જીવિતાસો ઉસ્વર સંસારાસો સોમી જેસુ મોસો દૈવિક કાણાન પોસો આત્મિકતાન માગોસો એકમાત્ર શ્રો મોસો જેસુ गवळ्या बोरया ती तुझी भीक म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तूं पाव म्हाका जेसू गवळ्या बोरया ती तुझी भीक म्हाका
Krista करया दयेन तू पाव म्हाका करे सत्करी वाट करे जिवीत आमचे करे सत्वेचे पुनर्जीवन की आमच्या बरगोशाचे देणे क्रिस्तायाचे जेसू गवळ्या बोलया ती तुझी म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तो पाव म्हाका जेसू बोल्या बोल्या ती तुझी म्हाका जेसू क्रिस्ता करया दयेन तू पाव म्हाका प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, प्राजित काळांत काळजाच्या अत्रेगांनी खतखतीत मागण्यांनी आणि कुडी आत्म्याचे दोंडवणेन आमच्या आदल्या पातकी सालीक आमी पाठ केल्या आणि आत्म्यान नितळ जावन पास्कांची परब आमी संभ्रमल्या. पुनर्जीवन जाल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगात आमी आतांच घेतल्यांत. तांच्या बोळान नवे रचनेची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल आमी आमचे जिणयेन सांबाळीशें कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व पोदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाची मोड उपकार. हालेलुया हालेलुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमकां दिसपडतें खाण आनी जेवण तूं विविध रितींनी फावो करताय आनी ह्या मरिफात तुजो मोग तुजो संबंद आमचे थंय तूं निरंतरी जिवो दवरताय. सोम्या तुवें आमकां दिल्ली ही धानी ती मोळण उंडे तयार केल्यात. जायत्यांनी तांचो घाम तांचो वावर दिवन हें खाण हांगासर तयार जालां. जेजू ह्या उंड्याचेर तुजें आशिर्वाद तूं घाल. ते आमी खाता आसतना आमकां नवी घटाय मेळोवन दी. एकामेकांती आमचो संबंद बरें करूंक हें खाण आमकां आदार जावं दी आनी तुज्या राजा पासत कायलो सडीत वावर करूंक आमकां बोळ आनी घटाय मेळोवन दी. हे मोरये माये, हे सांज बापा, हे पाद्रे पियो सांत, तशेंच हे सांत सान फ्रांसीस आसिसी आमा पासत विनाती करा. दैविका कुर्तीक आमी वंदन करया. दैविका कुर्तीक नमन करया. दैविका कुर्तीक आमी अर्गां दिव्या. दैविका कुर्तीक स्तुती करया. जेजू तूं सर्वोन्नत काकुर्तीचे रूपणे देवान धाडलां तें परतें देणे. जेजू तूं सर्वोन्नत काकुर्तीचे रूपणे तुजे तावन वाळटा मोग बोगसाणे. तुजे तावन वाळटा मोग बोगसाणे. पुरसार बेलोय तूं रगात वाळो. वेग मारताय पातक्यां कारो. सुटको दिली सांगली तुटो. कुर्पा धाडटाय सर्गीता
दैविक आकुलतीक आमी वंदन करया दैविक आकुलतीक नमन करया दैविक आकुलतीक आमी अर्घा देवया दैविक आकुलतीक स्तुती करया जेसू तो सर्वोन्नत काकुलतीचे रूप रे देवान धाडला ते व्हरते देणे जेसू तो सर्वोन्नत काकुलतीचे रूप रे तुझे तान वाळटा मोग बगसाणे तुझे तान वाळटा मोग बगसाणे मुखार पुता सोवे आंगवार बऱ्या आशीर्वादे आमकां भाग्यवान कृपेचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्वनांतले बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावे आमेन.